शिगमो सोंपलो तरी कवित्व बाकी म्हणटात तशें मोगोपा आनी आरजीपीचो जाला. झेडपी वेंचणूक सोंपली तरी मोगोपा आनी आरजीपीचे मदले गैर सोंपना. आरजीपीच्या विश्वेश नायकान केल्ल्या आरोपाक वचोन येयल्लो मोगोपाचो झेडपी उमेदवार गणपत नायकान ताका जाप दिल्या. मोगोबाच्या सुदीन ढवळेकारान आरजीपीची तांक शून्य म्हण सांगतकच ह्या गॅर्राक धार मेळ्ळी. विश्वेशान सांगलेलो आंकडो चुकीचो आसा हें सांगतना आरजीपीक फकत 1000 ते 1500 मतां पडूं येतात अशें समीकरणय सांगलें. तेच वरी जमिनीच्या आरोपांकय गणपत नायकान जाप दिली. विश्वेशाच्या स्वाभिमानाचेरय तो उलयलो. पळयात गणपत नायकाक कितें म्हणपाचें आसा तें. फाटली जी आमची मेन सांगपाक म्हणल्यार एक जो आमचो ओपोनंट आशिल्लो आरजीचो ताणें आरोप केल्लो गणपताक 5000 मतां पडली. एक क्लियर करता 5000 मती 5557 मतां आशिल्लीं. पयलीं म्हाका देंवयलो लोकां कडेन गेलो तो कमी मागता पूण. दुसरी मागीर ताणें आरोप केलो हांव जमनी घेता प्लॉट करता. ताका हांवें प्रश्न केल्लो आजून तो दाखोवंक पावना म्हाका खंय जमनी घेता दाखय म्हणून. फुटींगपणाचें दुसरें तेगेलें. तिसरें तो आतां म्हणटा की आपलो 4500 मतां पडल्या म्हणटा. ते 4500 न्हू ती पडल्या 4290. पूण लोकां कडेन वयता सुद्दां वयता वाडून गेला 4500 मतां आपल्या मेळ्ळा. मणके मतदारसंघात आमी 1 to 1 फायट जाली. दोगूय जाण आशिल्ले म्हणून जी पारंपारीक आमची ओपोनंट मतां आसता सादारणता आमचे आमदार बाब सुदीन ढवळकारागेर सादारण 7000 मतां आसता. तितूंतली अगेन्स्ट मतां ती ताका चान्स पडला. ताका लागून तो आज 4.5 मतां आपूण जिखलो करता. ही स्वताची जी मतां न्हू तेजी मतां चडांत चड 1000 ते 1500. दुसरी आनी एक सांगपाचें मुद्दम म्हणल्यार ओपोनंट आमचे पोलिंग बॅलटाची आमची थोडी मतां येयली. ताका पडली 50 म्हाका पडली 237 म्हणटा. पूण 50 मतां जी गव्हर्मेंटाची मतां पडल्या ती तो स्वाभिमान म्हणटा न्हू स्वाभिमान म्हणटा पळय ही वोट फाटल्या जी 25 वर्सां जे गव्हर्मेंट सर्वंटाक आसा अख्खे मणके म्हणटा सादारण 2,500 ते 3,000 गव्हर्मेंट सर्वंट आसा. ते जाले कशे आज स्वाभिमान काही तितले जे भुरग्यांक आमच्या पात्रांवान शिकयल्यात तो टोटल हेल्थ ताणें केल्लें आसा शिकपाक जावं तेजे वांगडा आज जॉबाकय बऱ्याक पावले. तितूंतले कांय 50 म्हणना एक 25 जाण तरी तितूंत अगेन्स्ट गेल्या. पूण लोकांक नाका आसले तकलेन घालप आमचो तो हांव म्हाज्या अशें वेव्हार चलता बिजनेस चलता जमनी घेता असले एक ताणें आरोप केला. ताणें प्रूव करचें न्ही बाबा खंय हांवें जमीन घेतली. ताका फाटीं सांगलें आजून तो सांगूंक शकलो ना खंय जमीन घेतल्या म्हाजें नांव कितलें आसा तें बेश्टोच आरोप करप. म्हणून आमची कांय लोक ताका फटींग म्हणटा. शापुरा कितें जालें शापुरांची तो म्हणटा आवटसायडर तेजेर हांव सरपंच उलयता. तो लोकल पंच सरपंच आसा तेका उलयता. दुसरी गोश्ट आवटसायडर म्हणटा तेजे घरा भोंवतणी आज तो जो घरांतल्यान भायर सरता दर्शन कोणाचें तें सांगतालें ते कितले लोक आसा ताणें पळोवचे तांकां ताणें थंय कित्याक दवरल्या ते आवटसायडर न्हू तांकां कित्याक बसल्यात. पयलीं तुजी घरा कडेन लोकांक ल्हानपणी कडेन काड मागीर जगार वच. घरा कडेन जें चल्लें घर फुडल्यान जे न्हाता पळय नागडे उडे तांकां पयलीं कापसा ते बंद करून घातलें. तेजे घरा समोर कितले घाटी आसा ते मुद्दाम पळोवचे आवटसायडर तांकां पयलीं पळयात तांकां पयलीं क्लीन कर मागीर जगावय उलय. बांदोडेचो सरपंच रामचंद्र नायकान शापूर बस्ती संबंदांतले आरोप फटीचे आसात अशें सांगून 1999 वर्सा सुदीन ढवळीकार आमदार जावचे पयलीं खूब आदी पासून ही वसणूक अस्तित्वात आसा अशें सांगलें. आनी तेजो ओपोनंट विश्वेश नायक हेणें अत्यंत वायट अशें सोशल मिडियाचेर तेणें व्हिडियो व्हायरल केलो जे आमचे बांदोडचे पार्ट नंबर 4 आनी पार्ट नंबर 5 जी आमची शापूर एरिया आसा थंय ते घाटी येते लोकांक संबोधून तेंचे बद्दल नाका आशिल्ली गोश्टी तेणें धरल्यो. आनी ते लोक आमचे सर सुनील ढवळीकर आमचो पावर मिनिस्टर सर तेणी ती वस्ती थंय हाडली अशी म्हणल्यार वारंवार ते सोशल मिडियाचेर तो व्यक्त करता. कारण हे भुरग्याक अजून खबर ना. कारण हो राजकारणांत आतां नवीन येता आनी कितें उलोवप आनी कितें ना हें ताका अजून कळोंक ना. भुरगो आसा तेणें पयलीं शिकचें. कारण जी शापूर वस्ती आसा ही सुदीन ढवळीकर कारकिर्दीन येवंक ना. 1999 सुदीन
पूण ही वस्ती केन्ना येयली हेजे कडेन विचारप तो जल्माक सुद्दां येवनासतलो त्या टायमार ती वस्ती आशिल्ली कारण आमचे म्हायती प्रमाणे जे आमचे बांदोडा वाठारांत जे आमचे मिलिटरी कॅम्प आसात ते कॅम्प बांदपाक त्या टायमार ते कॉन्ट्रॅक्टर लेबर हाडलेले जेन्ना तें काम कंप्लीट जालें तेन्ना ते थंयचे लेबर गेले ना ते थंयच रावले आनी थंयच रावले कारणान जी सापा मशीद आसा ती सगळ्यांनी ते सगळ्यां ती वस्ती तयार जाली आतां वर वस्ती जाल्ली केन्ना खंयचे कारकिर्दीन जाल्ली आनी उलयता कोणाचेर तेचे मातशें भान दवरचें आनी कोणाचेर उलयता एक वयस्क आनी जो आयचे गोंयचे राजकारणांत एक सिनियर मोस्ट लिडर तो आयला आसा तेजे बद्दल अशें उलोवप हें ताका सोबना कारण तो ते लायकीचोच न्हू असो दिसता कारण तेजे तोंडान ती उतरां येता नाका नाका आशिल्ली ती बरोबरची